Headlines brought to you by Panchamrita. पेट्रोल डिझेल घेऊन मुरगाव बंदरात पावलो टँकर, लोकांनी जावचे न्ही काचाबूल. पेट्रोल पंप धनी संघटनेचे आवाहन, लोकांची पेट्रोल पंपांचेर गर्दी चालूच. लैंगिक अत्याचाराचे प्रकरण संवेदनशील, डीजीपी आलोक कुमार उलयलो. आणि 3 पीडित चलया आयली मुखार, क्रायम ब्रांचीचो कुडचड्यार सोहमाच्या घराकडेन तपास. दोन दिसा भितर लेखी आश्वासन मेळूना जाल्यार आझाद मैदानार करतले आंदोलन. मीराबागच्या लोकांचो सरकाराक अल्टिमेटम. पर्यटकांक मारबडय करपाचे प्रकार घेवचे नात खपोवन, संबंधितांचेर कडक कारवाय, मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी. प्रभाग फेररचणुके वेल्यान विजयान सरकाराचेर काडलो फोग. कितें ते सारखे आनी स्पष्ट करात, विजयाची मागणी. आणि अवकाळी पावस आणि चक्रीवादळाचो 70क फटको, लोकांची घरां आणि भाटांचे मोठ्या प्रमाणात नुकसाण.